The Traffic Police Inspector and Mormugao Municipal Corporation, MMC, have jointly urged the Mormugao Port Authority, MPA, to immediately remove a compound wall constructed at a known accident-prone area in Bana. During a joint meeting, both authorities emphasized that the MPA gates located on the up and down ramps are a serious traffic hazard. The traffic PI labeled the gates as a major obstruction to smooth vehicle movement, raising concerns over public safety. Gates and the wall, it is very dangerous to road users, and I am not a technical expert. Road has to be built as per IRC guidelines. I have suggested the National Highway authorities for them to prepare a report and forward it to the municipal defense. Normally, what is the sense? What do you get it there? It is dangerous for road users because the view is being blocked by the wall and the gate. आज हे जॉईंट मिटींग MPAचे मनीस आसलेले, ट्रॅफिक सेलाचे आसलेले, PDAचे आसलेले आणि रोड्स आणि आमचे डेप्युटी कलेक्टराचे ऑफिसांचे मनीस आसलेले. सगळे कोण आम्ही सगळ्यांनी मेळून MPAक एकूच रिक्वेस्ट केलेलो आसा की तेंच्यांनी इतले जे स्टेट गव्हर्मेंटाक आपली प्रॉपर्टी दिल्लेली आसा यूज करपाक तो ब्रिज बांदपाक त्याच्या भायर तेंच्यांनी आपले इन्वेस्टमेंट सुद्दां केल्लेलो आसा तो तांकां यूज जातलो म्हणून इतले केल्लेले आसतना इल्लीशे जे कंपाऊंड वॉल तेंच्यांनी आयज जे भायर घातले जे कंपाऊंड आमी गेटीक लागून आमी झगडटा पळय ते तेंच्यांनी इल्लेशे म्हाका दिसता एक 7-8 मीटर समज भितर घेवन गेले जाल्यार सगळो कायमचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. घेऊन परत आम्ही काउन्सिल मिटींग घेतले. ह्या फावटी आम्ही सगळ्या ऑफिशलांक आपोवन मिटींग घेतल्या. RTO येयलो, PDA येयली, मागीर डेप्युटी कलेक्टराचे येयले, मागीर MPA रिगार्डींग द मॅटर ती गेट आनी तो कंपाऊंड. आनी आमी स्ट्रिक्टली सांगलां लास्ट वीक पयली आमदार आनी वॉर्ड काउन्सिलर दीपक नायकान तेजे कडेन मिटींग घेवन ते उलोवन जाल्ले तांचे. आमी तांकां सांगलां पळय आमी रिक्वेस्ट केल्या आमी वास्कोन रावपी दोगूय MPA आनी आमी आमकां कोणाक त्रास जावपा नाका. आमच्या लोकलांक जावपा जेन्ना लोकांक त्रास जावप म्हणल्यार आमकां त्रास जावप आनी खंय तरी हेचो सुटावो काडपाक जाय म्हणून आमी तांकां सांगलें की गेट जी तुमी बांदल्या कंपाऊंड मारला सो तुमी खंय तरी मातसो फुडें व्हरचो कळ्ळें न्हू. आतां डिस्कशन केलें तेंच्यांनी म्हणलें आमी आतां आमच्या चेअरमॅनाक सांगतले आनी कितें आहा तें पळयतले म्हणून.